Am cascăr. Am iată itli orice da, și atâi în curte, ropele aitau, ulle aitau, te nab galta, ia orice cam ca pausan, calte, sung sumar, pausan pe ce e kele, te tun sogo am to idol da un gelo, te na am ca agriculture, ani gua eni, am ca kidetri un pun e corun de geni, am ca help curto, itli am itum jagare magda, cup tras calde. Udicu e gheorde în mea anale, te udic rămâșan cu un tanker e corun, te udic adun, ami te daily shiptale, te ca la un chiti am ca e tras corun, ge ami cam gela, te ca la un tumi un poce, ani am ca chidetări e baba tum ca e faota și am ce, chidetări mădă tenjani cărci, itle îmi gheorde magta, de obare guru. I'm Edward D'Souza from Giri. Over here there are 50 farmers over here who have done the crop. Every individual has taken good effort from the month of November. From the month of November, everybody has put their heart and soul by doing the farmer's job. By this disaster of the cyclone, the breeze and the rain has destroyed the entire system of the globe in Giri, Sangolda as well as in Saligam. Please, we issue you the best of things for the government to compensate and help these farmers to give us a better compensation and to make the life of the people better and easier to help them. Thank you so much. Ajay Nagar Ramesh Nisulkar. Ami amata 50-55 shetkarani ropel lele, ul lele, soge bhaji biji lele, tare tare ki bhaji lele, tena काल आमका जो वारो आणि पाऊस जो येलो पळ तेतून सगळी नाशाडी झाली नाशाडी झाली आणि ती भी आम्ही कशी लाई उल जीवय आमका कॅनलचे उदिक जाताले ते कॅनल खतरी डॅमेज झाला म्हणून आम्ही इरिगेशन आम होतो त्यांना रिक्वेस्ट केली आणि त्यांनी आमका ते बदले आमका टँकर दिले उदकाचे तेतून आम्ही ते सगळे इल्ले इल्ले घालून भागून ते आम्ही रोपे मिरसांग वयर हे काढला ते कालचे पावसान ही अशी नाशाडी झाली पण तिकडून आमकां नुकसान झालं आणि आम्ही सगळ्यांक इन्फॉर्मेशन दिले ॲग्रिकल्चरचं मॅडम येली योजना आणि तिने ते इन्स्पेक्शन केले आणि संपत्ती मॅडमनी तिका धाडली आणि तिने ते इन्स्पेक्शन केले त्यांनी पहिले त्यांना तिने आमकां एक फॉर्मॅलिटी सांगली करा म्हणून अशें अशें तुमकां कितें मेळटा आम्ही ट्राय करता कळ्ळें तेन्ना कितें करूं तेंच्यांनी आमकां ही हॅल्प करपाचो म्हाका शेतकऱ्यांक कितें डॅमेज जाल्यार दिवपाची तशेंच आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान पासून आमकां हॅल्प करपाचो कितें डॅमेज जाल्यार दिवपाची इतलें सांगता आमची दोनूच देव बरें व्हडलो पावस येयलो म्हणून वयर सरली आनी हांगा पावली आनी व्हडलो सामको झुजू करून वारो येवंक लागलो वारो येयलो म्हणून त्या खोपट्यान थंय रावली थंयसून रावली न्हू तर घरा कडे येल्यात शंगो न्हू म्हणून हांव घरा गेली आनी घरा कडेन पळय जाल्यार सगळें भिजलें परत हांगा सकाळीं उठून ये जाल्यार सगळें हांगा मोडोन पडलें ते सगळें उबे करता म्हणसर टायम जालो तितक्यान हो येयलो आनी म्हणाले येतले म्हणाले म्हणून आतां रावली हांगासर आतां हें कितें नुकसान जालां पळय तें सगळ्या जाणांक शेतकऱ्यांक पूल थंय पाकळी दिवपाची अशें आतां आमचें मत आसा कित्याक सगळ्यांचेंच नुकसान जालां म्हाजेंच जालां अशें म्हणना हांव सगळ्यांचें जालां काल कितें जालें काल हांव शेतां आमच्या येयलो शिंवो काडले चार ते आमचे धाकटे पोती
काल घरा घेऊन वयतालो तितक्यान म्हाका हांगा पावस मेवलो पावसाक लागून हांव हांगा भितर सरलो की होपके आहा म्हणून होपके हांव थंय पावसाक लागून रावलो उबो थंय गेले वारो येयलो झणझण वारो येयलो ती खोप वारो चडलो खोपीन भितर सरलो ती खोपूच मोडली हांव भायर पडलो वाऱ्यान त्या वाऱ्यान पडून मागीर सगळीं लांकडां मागीर पडलीं लांकडां मागीर पडली म्हाका उखलपाक कोणूच ना आसले ते पवले दोग जाण बायल आनी कोण आसली तेंच्यांनी उखल्लो आनी भायर काडलो म्हाका मागीर हांव पोटली घेवन घरा गेलो पोटली खूंय दवरल्या ती खबर ना आतां घरा आयल्या कांयच सांगना पूण हांव भेणान सारको उमतो हारो आनी कांयच ना.